डिफेक्टराचो विषय चलता. सुनील ढवळीकर आणि मुगो पक्ष हे डिसिजन आम्ही 2012 पयलीं घेतिल्लें आणि 2012 माननीय मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान आनी एक डिसिजन घेतिल्लें की एक पयलो टर्म आसता ताका शक्यतो मंत्री करतलो. म्हजें त्या वेळार एक डिसिजन आशिल्लें मोगो पक्षाचो अध्यक्ष जेन्ना दिपक ढवळीकर जालो तेन्ना हे आलेबाय कोलीबाय माकडुड्यो मारता तांकां राजकारणांत सगळे पक्षांनी कुशीन दवरचो. कारण सबंद भारतभर आनी जगाच्या पाठीर ह्या जे उडयो मारता तांकां लागून गोंयचें नांव पिड्ड्यार जालां. हे हांव बरयलां, हे तुमी बरयलां आनी विविध लेख हांवें स्वता आनी भाशणांत म्हज्या कितलेशेच हांवें वाचले गेल्या तातूंत हांवें ह्यो गोश्टी नमूद केल्या. आज जर काँग्रेसी सारको पक्ष जागो जाता, आरती सारको पक्ष जर अशें म्हणटा आनी उरल्या त्याय पक्षांनी अशें म्हटलें जाल्यार सुनील ढवळीकाराक सदांच आनंद जातलो. कारण सुनील ढवळीकाराचें मत एक आसा, जो मनीस ज्या घरांत जल्मता त्या घरांत रावन ताणें तें काम करपाक जाय. आतां तो खंय जल्मून दुसरे कडेन त्या घरा नाश करप आनी दुसरे कडेन वचून मोठें करप हें बरोबर कांय न्हय. तुमी चिंतपाक जाय, पत्रकारांनी चिंतपाक जाय, मिडिया. सो डिफेक्शन हॅज नो प्लेस म्हणटा तूं एनीवेर. शूड नॉट हॅव एनी प्लेस. खंयच आसपाक जायना अशें म्हाका दिसता.